एक उदाहरण आसा जो मुद्दामून शिरोडेच्यान येतालो आपल्या चल्याच्या कामाक लागून. तो बापूय सकाळी फुडें पावसान आपली एक ती स्कुटीन कसो येतालो तो म्हाका खबर ना. तो येतालो आनी 6:30 वरांचेर तो भायर तो उबो रावतालो. तर पयलीं आरे कित्याक आयला इतलो? तो येवन थंय उबोच रावतालो. जो पर्यंत हांव दार उगडटलो तो भायर येतलो आनी कबडी मारता आपल्या चल्या खातीर. तर जवळ जवळ 2 वर्सां हांवें पळयलें ताका. तो चल्या खातीर आपूण स्वताकच येतालो. पण शेवटी ताका एक दीस मागीर म्हटलें हांवें की तुजो भुरगो कित्याक येना? मागीर ताणें एकदांचो हाडलो ताका. बाय द टायम ताचें काम जालेंय बी. आनी त्या भुरग्याक सांगलें हांवें की ही नोकरी पळय तुका मेळ्ळ्या, ही तुका मेळूं ना म्हणून याद दवर म्हणून. ज्या ज्या दिसा तूं जेवणार बसतलो आनी तो बरे भशेन तूं हें खातलो त्या वेळाचेर तुवें एक लक्षांत दवर, ही नोकरी तुज्या त्या जाणट्या बापायन दिल्या म्हणून. कारण कंटिन्युअसली ते पावस आसूं आनी कितें आसूं तो आठवड्यान, 1 म्हयन्यान, 1.5 म्हयन्यान येतालो आनी रावतालो. पांय बी पडलो तेच बरो संस्कार तशें पळोवपाक गेल्यार. हांवें म्हणलें म्हाका पांय पडनाका, हाकाच पांय पडले.